नमस्कार, हांव डॉक्टर तारक आरोलकर. आयज हांव म्हापसा पुलीस स्टेशनार येयल्लो एक कंप्लेंट दिवपाक. ती आहा एडवोकेट आतिश मांद्रेकर हेज्या अगेन्स्ट फॉर मेकिंग फॉल्स अँड डिफॉमेटरी एलिगेशन अँड सर्क्युलेटिंग द सेम विथ मॅलिशियस इंटेंशन टू इंजर रेप्युटेशन ऑफ मी. तर ही कंप्लेंट व्हेरी सिरियस कंप्लेंट आहा, कित्याक तेणी फाटल्या दिसांनी 2 दिसां पयलीं म्हाका मिडिया कडल्यान कळ्ळें की तेणी एक ग्रुपा बद्दल कंप्लेंट दिल्ली. तितून म्हाजेंय नांव आसलेलें, जेंच्यांनी फॉल्स प्रिंटींग केलां आनी कितें तरी डोनेशन बी घेतलां. तर ती सगळे तेजे एलिगेशन फॉल्स आसात. देखून म्हाजी बदनामी जाल्ली आहा. जे तेणी कंप्लेंट केल्या आनी मिडियाचेर बी सांगलां, तितून मिडियान सर्क्युलेट जावन म्हाका खंय तरी म्हाज्या इमेजीक धक्को बसलेलो आहा म्हणून तेज्या अगेन्स्ट ही कंप्लेंट केल्लेली आहा. कित्याक जे कोणी प्रिंटींग केलां, जे कोणी हें केलां तितून म्हाजो कसलोच हात ना. तेणी एक तरी दाखोवपाचें कित्याक हांवें खंय सायन केलें आनी कोणाक रिसिप्ट इश्यू केल्या जाल्यार. अशें फॉल्स हेज्या फाटल्यान ताका कोण तरी गुरू आहा आनी ताका करपाक लायता अशें दिसता म्हाका. आनी तशें जाणूनय येयल्लेलें आसा. हे सगळे भायर सरतले. ही आतां इन्वेस्टिगेशन हांगासर जेन्ना तो येतलो, इन्वेस्टिगेशन हांगासर इंटरोगेशन जातलें तेन्ना कळटलें पुलिसा थ्रू कितें तेज्या फाटल्यान कोण आसा आनी तो कोणाच्या इशाऱ्याचेर चलता तो. आतां ही कंप्लेन आहा ती व्हेरी सिरियस कंप्लेन आहा. हांव फॉलो करता आनी आतां हांगा पुलीस स्टेशनार दिल्लेली आहा आनी एसपीच्या ऑफिसान वयता आतां ही कंप्लेन दिवपाक. कित्या रिगार्डींग प्रिंटींग कितें कंप्लेन आशिल्ली? तेणी एक कंप्लेन दिल्ली पेंजीम पुलीस स्टेशनार, कितें ह्या भंडारी समाजाचें नांव यूज करून आनी बूक छापून खंय तरी डोनेशन घेतलां आनी म्हणजे 5 जाणांची आनी अदर्स म्हटलेले 5 नांवां आसलीं आनी अदर्स म्हटलेले तशें तेणी कंप्लेंट दिल्लेली. तेजे सगळे एलिगेशन आहा फेक आसा. तेणी कित्याक तरी आपलो कसलो तरी ताचो हिडन एजंडा आसतलो हेज्या फाटल्यान, त्या खातीर तो इतकें करता. असलें कांयच जावंक ना. आनी जे डोनेशन्स आनी ते फेलिसिटेशन प्रोग्राम जो चालू आहा तो सगळो वॉलंटरिली आहा आनी सगळ्यांनी मेळोन आपूण केल्लेले आहा. थंय खंयसरूच समाजा कडल्यान 1 रुपया घेवंक ना समाजाचो लोगो यूज करूंक ना समाजाचो आमी रेजिस्ट्रेशन नंबर यूज करूंक ना. आनी सगळे अशें हे सुरळीत चालू आहा. एक लायक मायंडेड आमचे नेती बांदव मेळोन हो भुरग्यांचो फेलिसिटेशन प्रोग्राम करता. ही फर्स्ट स्टेप ऑफ डिफॉमेशन. ही हांवें कंप्लेंट दिल्ली आहा. ही कंप्लेंट दिलेकूच आतां 1-2 ते 3 दिसां भितूनच हांव ताका नोटीस धाडटलो डिफॉमेटरी. जी ऑलरेडी आमचे लिगल एक्सपर्ट आहा, म्हाजे जी लिगल सेल आहा ते करता ड्राफ्ट आनी सोमारा ताका डिफॉमेटरी नोटीस वयतली. वय एक बघ जालें. दुसरें कितें आतां कितें आसा, समाज म्हणल्यार भंडारी समाज खंय तरी 2 गट जाल्ले जाल्यार प्रत्येक वेळार पळोवंक मेळटा आमगे खंय तरी हे आमी आमी महिमा हे सद्या चालू आसा. हितून एकवट जावपाक कितें शक्यता आसा? कितें थोडे तुमचे वयर लिडर आसा ते म्हणटात खंय तरी समाज एकवट जावपाक जाय, पूण आयज तें जायना. उलट खंय तरी आतां अशें हे आतां तुमी म्हणटा ते बदनामीचे अथवा आनी बाकीचे बी खूब भितून कारस्थानां रचले वयतात. हेचेर कितें म्हणपाचें? हांगासर कशें आहा, हांगासर समाज हें करिना. हे जी कंप्लेंट केल्ली आहा ती एका इंडिविज्युअल मनशान केल्लेली आहा. ताका समाजाचें कांयच पडलेलें ना आनी तो समाजाचें बरें जाल्लें ताका नाकात. आनी तेज्या फाटल्यान जो आसा ताका तर समाजाचें मातूय पडलेलें ना. त्या खातीर ह्या समाजाचो हांगासर कांयच लेणें देणें ना. समाज आमी आसा पळय 2 गट आसले तरी समाजाच्या हितानूच काम करतात. दोनूय गट समाजा हितानूच काम करतात आनी म्हाका दिसता बेगीनूच हे दोनूय गट आसा एकी कडेन येतले आनी एका प्लॅटफॉर्मार रावन समाजाच्या हितान काम करतले.